ऑलरेडी बिल्डरान हांगा बरयल्लें आसा की तें उदक डीप आसा, तिगूर बांय म्हणटा पळय ती डीप तेजें उदक आसा, ती डेंजर अशें म्हणून बरयल्लें आसा. तरी सुद्दां हो वयता तेज्या वयतानाच हो बोर्ड आसा रस्त्यार आनी तांकां थंय दुसऱ्याय वाटेन आसा, तरी सुद्दां लोक आपूण सोरो पिवन ही मस्ती करपाचें कशें सोडनात आनी जिवाची हानी जाता. लोक हांगा येवन सोरो बिरो पिता, पार्टी बिटी करतात. ते उदक इतले खोल आसा तुमकां दिसता? ते उदक इतलो रेबो कसो? अच्छा, तुम्ही गणपती पुजतात बुडयता ते? अच्छा अच्छा, हां आता दर्यार व्हरता तुम्ही आता. आनी हांगा बुडोवन बिडोवन मेळटा त्या जाग्यार गणपती? हां अच्छा अच्छा, दर्या कडेच व्हरता तुमी. आनी कोणी बुडोवन मरता बिरता जाल्यार ते कशें? बरें, तुमी केन्ना कंप्लेन केली हांगा येवन भुरग्या बोवा? मग तुमकां दिसना थंयसर एक बोर्ड बीड मारचो? आम्ही न्हावपाक आमकां कांय प्रॉब्लेम ना, ते न्हाले म्हणजे सोरो पिवन आनी हें करप तेच घालून म्हणजे आतां मेलो कोणतोच तेज्या वांगडा आसले ते काल दोग जाण पळय, ते दोगूय काय पियाले आसल्या, तेंचे उलोवपाक जायनासलें, ते सामके हे जाले पियाले. आणि तसे डेली येताले केन्ना फर्स्ट टाइम येयले तेंचे ते काल तशें आमी तांकां लोकांक फोर्स करना. हय, तुमी आसता तुमच्या कामांत. आमच्या नजरेक पडले जाल्यार जालें अशें. आमी तांकां चडशें आमी वचत ना, आमची वाट येवचें ना, अशें येता अशें वयता. कोण येता? बरें, हांगा वाड्याक कितें म्हणटा हांगासर? आमी आमच्या हांगा मडवळ वाडो म्हणटा. मडवळ वाडो, सांतिनेस मडवळ वाडो. थिगूरबाय म्हणटा ही सारकी आतलीसून सारकी फेमस. थिगूरबाय कडेन रे पावलो जालें. एड्रेस सारकोच तो. हां, पयलीं थिगूरबाय म्हणटाली. तळी म्हणनात, थिगूरबाय म्हणटात. हां, ते आतां तळे कशें दिसता ती बांय म्हणटा थिगूरबाय. म्हणजे लोक तेन्ना पयलीं थिगूर बी काडटाले. म्युनिसिपालिटीन एक्चुअली रावंड कशी आसलेली ती. हां हां हां, तेंच्यांनी ते शें करून करून ते हें केलें. स्क्वेअर केल्या ती. तो जागा स्विमींग पूल आसा. गुड मॉर्निंग मॅडम. काल हांगा तिगूर बायन एक भुरगो बुडलो आनी ते जीव गेलो, तेजें तुमकां कितें सांगूंक सोदता एक्चुअली? आमी आतां सांतिनेस तिगूरबाय म्हणटा थंय आसा आनी सकयल मडवळ वाडो त्या जाग्यार आसा. जो भुरगो हांगासर येवन मेलो न्ही, तेंचे तुमी पळयल्यात ह्यो बाटल्यो सगळ्यो सोरो पिवप, हें करप, हांगा न्हांग येताना मस्ती करप, आवाज करप. लोकांनी आतां आमकां सांगलेलें आसा, सांगल्यार आयकनात ते 2 मनीस अशें खोल उदक आसा. आनी हांगासर खरें म्हणून जालें न्ही, पयलीं तिगूर बांय म्हणटाले, जी हांगानी बांयचे हेजे आसलेले. हळू हळू म्युनिसिपालिटीन कितें केलां, हें कवर केलां, सोपानां केल्या सकयल देंवपाक, मागीर हे सायडीक सारको केला. आतां लोकांचे वांगडे आसा खरें म्हणून जाल्यार ताका हें घालपाचें, रेलिंग्स घालून पॅक करपाचें, जेणे करून हांगा येवन बुडून मरप हें बरोबर न्ही. कित्याक हो मडवळ एक ते दुखटी हांगासर कपडे धुवपाक कोण ना कोण येयत आसता. तुमी पळयले आतां आमी तुमकां दाखयले ते थंयसर कशे लोक कपडे धुता. लोकांक कपडे धुवपाक लागून बरें व्हांवतें उदक आसल्या कारणान लोक हांगा जळामळा करसून खंयसून येतात. हांगा गाडी हाडूंक मेळना तरी म्हणून तरी मानसिक ना जाल्यार हांगा आनी कितली गर्दी जातली आसली. हे हांगासर येवन हे असली बुरशापणां करतात. हे हांगासर बऱ्या जाग्यार तुमी न्हांवंक येता. लोकांनी विचार जाल्यार आमी हांगा मजा करपाक येता, न्हांवपाक येता, जाल्यार तुमी आमकां कित्याक हाडयता? पुलिसांनी सुद्दां खंय येवन जायते फावटी लोकांनी फोन केले पुलिसांक, जाल्यार पुलीस येतात, बॉल मारतात, वयतात. हांगासर मस्ती करनाका, रावपी लोक आसा हांगासर, थंडपणान हे तुमी न्हाया धुया सगळें करा, पूण हे पिवप, मागीर उडयो मारप, मागीर बुडोवन मरप, हे सगळें गांवांक एक सगळो श्राप कसो जाता हो?
हें अशें करप न्ही अशें आमकां दिसता. आमचे मागण्यो आसा पळय आतां ही पंचायत एरिया आसा जाल्यार सरपंचाक आनी ही म्युन्सिपाल्टी एरिया आसा जाल्यार मेयराक की एक बांदून घेवपाचे कंट्री सगळे आनी ग्रिल्स लावपाचे जेणे करून लोकांक आनी हांगा पळोवपाचें की उदकान न्हांवताना सावधान म्हणून कित्याक कोणाचें कितेंय केन्नाय कितेंय जावंक शकता. जेन्ना काल आतां हे भुरगे आसलेले ते आतां आमकां ते एकट्यान सांगला तो पिवन ते टायर्ड आसता म्हणून तुमी ह्या बाटले वरसूनच कळटलें तुमकां की कशा रितीन भुरग्यांक असं येवन मस्ती करीत आसता ती. कितें आसा कलेक्टरान खरें म्हणजे आतां सगळ्यांक ऑर्डर काडलेली आसा की अशें झरी न्हंय खंय खंय आसा न्हू थंय वचप ना, पावसांचो मातशें कंट्रोल करा कित्याक पावसाच्या हितून उदकाचो थारो कितें आसा तो कळना आनी हेकाच लागून लोकांनी सावधान जावपाची गरज आसा. आवयचे एक बापायचे पूत एकटोच आसतलो जावं खंय तरी घोवाचो लग्न जालेलें तिची ल्हान भुरगीं आसतले असले कोणी तरी बुडोवन मरप आनी मागीर लोकांक एक हें करप आनी ह्या वाड्या वयल्या लोकांक त्रास जावप अशें लोकांनी करप न्ही. हांगा येता जाल्यार लोकांनी सावधान रावपाची गरज आसा. आनी हेका खरें म्हणजे जाल्यार आतां आज हो बुडून मेला म्हणून आमी तांकां विचारलें हेच्या पयलीं केन्ना असो इन्सिडेंट घडलेलो काय ना म्हटलो तेंच्यांनी, पण तरी सुद्दां फुडें फाटी घडचो न्ही अशें आमकां दिसता. आनी ताकाच लागून आमी परत आनी परत सांगता की ग्रिल्स लावन हे पॅक करात जेणे करून ही बांय थिगूर बांय म्हणून जी फामाद आसली मडवळ वाडो म्हणून जो फामाद आसा ताका बदनाम करचें न्हू अशें आमकां दिसता. आणि एक मॅडम की पयलीं गांवचे लोक हांगा गणपती चवथी टायम गणपती विसर्जनाक येताले के सद्या असले घाणेरडेपणा खातीर लोक हांगा विसर्जन करना काय. गणपती म्हटल्यार न्ही आमकां एक पवित्र आमचे एक उत्सव तो आनी ह्या उत्सवाक लागून लोक सामके आतुरतेन चवथीची वाट पळयतात. मागीर म्हयनोभर आमचो उपास आसता. दुसरी गजाल आसा की श्रावण म्हयन्यान आमी प्रत्येक गजाली सगळे चिंतून कितें करप आसता आनी जेन्ना गणपतीक आमी अशें देंवोवपाक येता उदकाक तेन्ना अशें बुरशापणां थंय कोता येना. हे अशें ही बुरशापणां करतात लोक म्हणूनच आतां लोक हांगासरले गणपती हांगा बुडोवंक सोदिना. लोक आतां व्हरतात दर्या देगेक बुडोवपाक थंय सुद्दां तांकां बाबड्यांक डेंजर आसा. ही भायल्या लोकांनी येवन घाण केल्ली आसा आनी ह्या लोकांक आतां हो त्रास तांकां गणपती सुद्दां बुडोवंक जायना. आतां तो आनीक अपवित्र जालो तो कित्याक हांगासर एकटो मनीस बुडून मेलो म्हणजे गणपती जर थंय हें करता जायत जाल्यार ते पवित्रपणां करचें पडलें. हे सगळें हें जाता आनी हेकाच लागून गांवच्या लोकांची तरी मागणी आसा की हांगा येता जाल्यार तुमी तो सोरो न्हाया धुया कितेंय करा तो सोरो पिवन तुमी उदकान देंवतले तुमी बुडोवन मरतले आनी गांवच्या लोकांक तुमी रात घेवन वयतले. हे करचें न्ही अशी आमची बी मागणी आसा आनी ह्या गांवच्या लोकांची बी मागणी. आणि एक लास्ट प्रश्न मॅडम तुमकां अशें दिसना की हांगा एक CCTV कॅमेरा लावत आनी ऑपरेट पुलीस स्टेशनाक करत. CCTV कॅमेरा लावपाक जाता अशें ना न्ही. म्हजे मागणी आसा की पयलीं सद्या जे तुमी मातशें सिमिटांनी कवर केला ते ग्रिल्स सगळे लाया जेणे करून एक बोर्ड मारा की हांगा सावधान म्हणून उदक चड खोलान तुमी वचनाका म्हणून आनी कॅमेरा लावपाक हरकत ना. पण तुमकां दिसता ह्या सरकाराचे कॅमेरा अशें लागतले आनी कितें तरी सरकाराक रस्त्यार कॅमेरा लावपाक जमना पहाड घालून दवरला आनी अशें हेतून लायता पण कोणाची हानी जावची न्हू हेका लागून हो सजेशन अशी बरो.